आनी बहुजन समाजाक वयर काडपाक तांणी सगळे प्रयत्न केले. ते आमचे पयले मुखेलमंत्री. आज तांच्या समाधीची परिस्थिती पळोवन वायट दिसता. आज हे जे फुलां आनी श्रद्धांजली वाहोवपाचें जे काम जे आज हांगा आसा फोटो आसा तो आज सरकारान हांगा दवरला. कारण तर की समाधी जी खरी सकल आसा ज्या जाग्यार हे जे जाताले कार्यक्रम थंय परिस्थिती अशी आसा की थंय नॉर्मल मनीस भोंवपाक शकना आनी ताजे रूफ कोसळटा. आतांय तुमी पळयलां आसतलें की ह्या 2-3 दिसां भितर तांणी येवन थंय कितें तरी एक पेंट मारला. जस्ट लायक अ मेकअप दॅट हॅज बीन डन. वायट दिसता. पणजे शारा भितर 1000 कोटी सरकारान खर्च केले स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट अंडर 1000 कोटी खर्च केले. 1000 कोटी खर्च करता आसतना गोंयचे पयले मुखेलमंत्री दयानंद बांदोडकर हांकां ते विसरले. हाजे कुशीकच मनोहर पर्रीकराची आमची भाई पर्रीकरांची समाधी आसा. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक फावटी जेन्ना एक तर डेथ एनिवर्सरी किंवा बर्थ एनिवर्सरी आसता तेन्ना सरकार हांगा फुलां अर्पण करपाक येता. चीफ मिनिस्टर फुलां अर्पण करपाक येता. पूण केन्नाच ह्या समाधीचेर तांणी लक्ष दिलां अशें आमकां दिसलें ना. वायट ह्या गोश्टीक दिसता की ही जी वास्तू आसा समाधी आसा जी सकल आसा ताका जो मान सरकारान दिवपाक जाय आशिल्लो 1000 कोटी खाता आसतना तातलो जर एक 50 लाखूच जर ह्या समाधीचेर खर्च केल्ले जाल्यार ही समाधी बऱ्या परिस्थितीन आसपाची. आज ताणें ते पड्डे लावन ती बंद केल्या. म्हणजे लिप सर्वीस जी सरकार दिता पड्डे लावपाची ही लोकांनी थंय वचूंक जायना. कारण तांकां सरकाराची घाण दिसूंक जायना. हे म्हाका दिसता जे तरेन जे आमचे पयले मुखेलमंत्री आशिल्ले तांणी जशें काम केल्लें आतांचे मुखेलमंत्री आनी आतांचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार पयशांचो अपव्यय करता. पयशे खातात. 1000 कोटी पणजेच्या स्मार्ट सिटी अंडर डम सिटी म्हणून जे खाले आनी आज समाधीची परिस्थिती पळयत जाल्यार खरेंच सरकाराक मात तरी हांचे पडून गेल्ला काय ना हाजे बद्दल म्हाका डावट येता. सगळ्याक चुनो लावपाचें काम हे सरकार करता. सुदीनबाब ढवळकार जे भाऊसाहेब बांदोडकराच्या बाबतीन इतले उलयता आनी सगळेच फेक म्हणटा तांच्यांनी खास करून हेजेर लक्ष घालचें. कारण भाऊसाहेब बांदोडकरान तुमची येदी व्हडली पार्टी बांदली. तुम्ही त्या पार्टीचे आतां सर्वेसर्वा म्हणटा आनी भाऊसाहेब बांदोडकराची जर समाधीची जर अशी अवतिकाय तुम्ही करपाक दिता आनी तुम्ही त्याचेर एक शब्द काडिना जाल्यार मागीर आमी कितें म्हणपाचें. हांव सुदीनबाब ढवळकाराक आव्हान करतां की 12 मार्चाक भाऊसाहेब बांदोडकराची जयंती आनी तितल्या पर्यंत तर तांच्यांनी ह्या समाधीचे सगळे रिनोवेशन काम कंप्लीट करपा जाय. आनी जर कंप्लीट जावना जाल्यार सुदीन ढवळकार बाबान हांगासर ह्या समाधीचेर आनी पावल दवरपाचें ना हे हांव तेंचे कडेन आव्हान करतां. आनी जर 12 मार्च पर्यंत जर हे समाधीचें काम जावना, रिनोवेशन वर्क जावना आनी ही समाधी परत सारकी लोकांक व्यवस्थित मेळुना जाल्यार 12 मार्चाक सरकाराक सुद्दां हांगा आमी कार्यक्रम घडोवन हाडपाक दिवपाना इतलें सांगता. मार्चाच्या पयलीं हेजेर काम जावन एक बरे अशे तरेन हेजी एक संरक्षीत अशी वास्तू परत सारकी हांगा जाली जाल्यार म्हाका दिसता सगळे गोंयचे जनतेक आनंद जातलो. नाजाल्यार आमी जाणा की सरकार ही सगळी आश्वासन दिता, आश्वासनाय दिना, कामाय करिना आनी सगळ्याक त्रासान जशें घातला तशें ह्या येदे व्हडल्या मनशाची तुमी जेन्ना आमी हे पुण्यतिथी साजरी करतात, जयंती साजरी करतात त्या वेळार म्हाका दिसता हे सगळे खूब वायट दिसता. तशें जावं जायना. जेणे गांवां सरकारी शाळा उगडल्यो त्यो शाळांच्योय देखभाली सरकार करूंक शकना. त्योय शाळा तुमी बंद उडयल्यो. आज निदान ही समाधी तरी ते बरेच तरेन पूर्ववत स्थितीचे तुमी हाडात. बाकीची जी स्थळां तुमी तयार करतात तुमचे स्वताच्या बाकीचे जे तुमचे स्फूर्तीन आसता त्याच प्रमाणे भाऊसाहेबांचेय करपा जाय.